Punerjiwan Krista ting domogacha Bapak Purino, domogal Bergiano, Pradapadi, di video hame pudilo YouTube बनाएंगे तो और इस साथ गढ़ले बड़ी कई से पहले हिंदू धर्माता सिले क्रिस्ताव साली थोड़ी संगता मागण्या बेडलेली आणि त्या वेळार बजरंग दळा या पंगडाक शर्वल्ले वा हिंदू आपुणो हिंदू धर्म राखता म्हूण प्रकट करचे ते तांकां दुसूंक आयलें तांकां ताणें रस्त्यायलें दांडे घेवन ते आयले आनी एकल्याक दादल्याक तांचे मदें उबें करना पयलें हिंदू आसुनूय आतां क्रिस्तांव जालायलें बारीक कळीत आसा दिसता तुका थोडीं सवालां विचारता तूं क्रिस्तांव जालाय जाल्यार त्या सवालांक जाप दी म्हणून ताका बेस्तावंक लागलें आनी ताका ताणें एक सवाल केलें जेजू ताजो पटलाव तूं म्हणटायलें ताचे विचार तुका कितें कळीत आसा तूं मनीस सोदत रावलो तो खंय जल्मलो ताजो बापूय कोण ताजो आवय ताची आवय कोण कितली वर्सां ह्या संवसारांत तो आसुल्लो तें म्हाका कळीत ना रावलो ताणें कितली अजापां केल्यात ताणें कितें शिकयिल्लें म्हाका कळीत ना तो मेल्ल्याक जिवंत जाला काय कसो जिवंत जालो म्हाका तें कळीत ना आनी कसलो क्रिस्तांव तो कांय कळीत ना तुका आनी त्या क्रिस्तांवचो पटलाव धरून म्हणटाय की अशें म्हणून मस्त ताका जोर केलें आनी तो वळखो म्हणालो हात जोडलो जेजू कोण खंय जल्मलो ह्या दाळा जल्मलो कोणाक जल्मलो म्हाका कळीत ना कितलीं अजापां ताणें केल्या तेंय म्हाका कळीत ना ह्या दाळा तो मरण पावलो कितें जाता तेंय म्हाका कळीत ना पूण एक कळीत आसा म्हाका तो म्हाका मेळ्ळा हांव ताका वळखता तशें न्ही पूण हांव ताका वळखता कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हाका नवें जिवीत दिलां हांव एक आमाली जावन आसलो हांवें घडलो कितें म्हाका मेळ्ळें तें प्रोफ्यून कशें आसलें म्हज्या बायले भुरग्यांनी घडूल्लें पूण घेवन हांवें पिवोवचें आसलें म्हज्या बायले भुरग्यांक हांव मारतलो सगळ्या गांवांत म्हजें नांव पाड जालें म्हजे कडेन कोणूय उलयनासलें हांव घरा आयलो म्हणटा आसतना म्हजी आवय बाप म्हजी बायल भुरगीं भियान कांपतलीं साबार वर्सां अशेंच हांव जियेलो थोडे तेंपा आदीं म्हाका ते एका जमतेक आपोवन मेळ्ळें आनी थंयसर हांव जेजूक मेळ्ळो आतां हांव आमाली न्हय आतां हांव सोऱ्याक पयसो घालिना हांव आतां गळटा म्हज्या बायले भुरग्यांक पोसता आनी आतां म्हजी बायल भुरगीं हांव घरा येता आसतना म्हाका राखण आसा त्या काळार हांव घरा येवचो आवाज जालो म्हणटा आसतना भियान तरतरून लिपोवन रावची आतां हांव घरा येता आसतना राखण आसा हांव जेजूक मेळ्ळा आनी हांव नवो जालो भाव भयणो तितलें आयकतच त्या मनशान ताका मारलें पूण तो कांयच घेवंक ना तो इतलेंच म्हणलो तुमी मारा म्हजो जीव काडा पूण हांव जेजूक सोडिना भाव भयणो आज पास्काचें फेस्त आमी संभ्रमता पास्काचें फेस्त आनी ताजो नीज अर्थ आनी ह्या फेस्ताचो संतोश आमी भोगीचे जाल्यार आमी जेजूक मेळोवंक जाय पुनर्जीवन क्रिस्ताक आमी भेटोवंक जाय जेजूचे जिवंतपणाचें फेस्त आमी संभ्रमता ओरिसांत आनी त्या थोड्या गांवांनी थोड्या संवसारांत आज जेजू जिवंत जावंक ना जेजू देवाचो पूत न्हय जेजू मनशा कोणाचो संबंदार न्हय अशें ताचे म्हणून मस्त तरान लोकांक बेस्तायतात आनी हें सुरू जाल्लें खेळां हें सुरू जाल्लें जेजू जिवंत जाल्ल्या त्याच राती त्याच दिसा त्या दाळांत न्हू ताणी बेस्तायला कित्याक जेजू देव म्हूण स्विकार करूंक कोणाक नाका जेजू संबंदार म्हणून कोणाक स्विकार करूंक नाका जेजू जिवंत जाला म्हणून कोणाक स्विकार करूंक नाका तांचे हे सगळे खाणयो पूण तांकां सुदैवान
दुबाव आसूं खंडीत जावन ताका दुबाव आसूं जेजू जिवंत जाता म्हणून आनी त्या खातीर जेजूच्या फोंडाचेर व्हडली शिळा ते दवरतात आनी जेजूच्या त्या फोंडाक मोर घालतात आनी जेजूच्या फोंडाक पारो दवरतात खंयसरी मनशाकुळाच्या चरित्रेंत असले थोडे घुसपट आसूं पुरो लायक दुसरें तशें कांय पूण ना जाल्यार कोणायच्या एका फोंडाचेर तसली हें करचें ते प्रोटेक्ट करचें वा कोणाक सोज्या रंगाने दवरचें असलें जावपूच ना आनी तें खंडीत जावन त्या फारिझेवांक शास्त्र्यांक जुदेवांच्या मुखेल्याक खंडीत आसलें दुबाव आसलें कित्याक जेजून सांगिल्लें ताजी उतरां इतलीं शीद आसलीं ताणें अजापां केल्लीं आनी ताजे शिकवणी पळोवन तांकां भोगल्लें हो मनीस पूण तांकां स्विकार करूंक नाका आसलें आनी जेजू जिवंत जाले उपरांतूय तांणी दुसऱ्योच काणयो घडल्यो जेजू जिवंत जावंक ना म्हणून बेस्तावंक कसले काणयो ताच्या शिसांनी राती येवन ताची कूड चोरून व्हेल्या पूण ताचे शिस ताका कैद करता आसतना भियान दवरलें ताका वळखना म्हणलें त्या राती येवन खंयसर सोजेर पारोत करनासतना आनी ते व्हडलो शिळा कुशीन निवळोवन ताची कूड व्हरून घेतली तांचे कडेन तितलें धैर्य आसत की तांच्या फाटल्यान तितली ऊब आसत की मात्र न्ही जरी तरी जेजूची कूड तांणी काडमेळी जाल्यार ताच्या आंगाक कूट लायिल्ले ते सणाचे वस्तू एक कडेन आनी ताच्या तकलेक रेवडोयलो तो रुमाल आनी एक कडेन कित्याक दवरता आसलें तितलो वेळ तांकां आसा की ताची कूड घेवन गोश्या कोणी पळय घातल्या बरी काडून लावता आसलें आनी तांणी तितलें करून तांकां खंडीत जावन सादी जावंक ना पाऱ्यांक दवरलें आनी पाऱ्या आसलें त्या पाऱ्या मुखार येवन धैर्यान ताचे कडेन झुजोन वा तांकां खंयच्याय रितीन तांकां मंगळ कर जेजूची कूड खंडीत जावंक ना तांचे वरवीं असाध्य पवित्र सभेच्या चरित्रांत फाटल्या 2000 वर्सांनी आमी पळयता कितलीं अनवरां पवित्र सभेचेर आयिल्लीं जेजू जिवंत जावंक ना जेजू बरो देव न्हय म्हणून सबारतानांनी बेस्तायिल्लीं आसा भाव भयणो जेजू खरोच जिवंत जाला खंयची साक्षी ताची कूड फोंडांत हांव गेल्ली मात्र न्ही हेर सवार साक्षी आसात आनी पयली साक्ष जावन आसा जेजू जिवंत जाल्ल्याक त्या शिसान थंय जाल्लें बदलावण तें शीस कांय शिकप नातिल्लें जेजू कैद करता आसतना भियान दवरलें म्हाका आनी ताका पासूनचो संबंद ना म्हणलें तो पेद्रू थोड्याच दिसांनी सुमार 3000 जुदेव थंयसर मागण्यांक सांगता म्हणले वेळार तांचे मुखार वचून सांगता आमी तुमकां परगडटा पुनर्जीवन क्रिस्ताचें देवान ताका पुनर्फुटयला ताणें पयलें सांगिल्लें तुमी जुदेवांनी ताका जिवीशी मागलें ताचे मुस्कारान तो सांगतालो तेदळ पर्यंत ताका भिवन आसलो तो म्हणटा तुमी ताका जिवीशी मागलें पूण देवा बाबान ताका जिवंत फुटयला तितलें मात्र न्ही ताचे उपरांत ताका मस्त बेस्टोनी आयली जाल्यार उगोच पळोवन बसोना वळोवपांतल्या गांवांत गेले कळींतल्यातली भास शिकले लोकांक शिकोवन दिवंक गेले मारांनी जैलांत घालून बंदिवान कितले परस जाल्यार वचून जेजूक साक्ष दिवंक लागले जेजू खातीर मात्र आमी जियेता सांत पावल म्हणलो हांव जियेता जाल्यार हांव मरता जाल्यार तें जेजू खातीरच जरी तरी जेजू पुनर्जीवन जावंक ना आमचो वावड व्यर्थ भाव भयणो फाटल्या 2000 वर्सांनी पवित्र सभेचेर इतली खडकां आयिल्लीं आनी प्रत्येक जावन सुगिल्ले 4 शतमानांनी क्रिस्तांव धर्म नांच करून सुमार 11 व्हडले दगदोणी आनी थोडे धाकटे दगदोणी आयिल्ल्यो पूण जावंक ना रगत वारयलें तेच्या फाटलावदाऱ्यान ताचे खातीर मोरोंक तयार जालीं तरणाटीं भुरगीं आवकवारी स्त्रियो चलयो उदर प्रायेचे सयत जेजू खातीर मरो कोणी एक मेल्ल्या मनशा खातीर जीव दिवंक तयार आसत की ना खंडीत जावन आसा देव जेजू जिवंत जाला आनी त्या जिवंत क्रिस्ताक साक्ष दिवंक कितल्याश्या जाणांनी आपलो जीव दिला तर भाव भयणो पास्काचे फेस्त आमी संभ्रमता आसतना पयल्यान पयलें जेजू जिवंत जाला म्हणलो व्हड आमचे देह आमी दृढ करया केदींच खंयच्याय परिस्थितींत खंयच्याय कारणाक जेजू पुनर्जीवन जाला की म्हणलो दुबाव आमचे थंय येवंक नजो
दुसरें ह्या पास्ताच्या काळार मुखल्या दिसांनी आमी पुनर्जीवन क्रिस्ताक मेळोवंक जाय. पुनर्जीवन क्रिस्ताक तो पयले पळय ह्या संवसारांत आसलेल्या वरी ताच्या शिसांक दिश्टी पडोवंक ना. ताच्या शिसांक एकाच वेळार दुसऱ्या सुवातेर दुसऱ्या रितीन तो दिश्टी पडलो. पुनर्जीवन कुडींत जेजूची पुनर्जीवन कूड ह्या कुडी बरी न्ही. मनीस जावन आसतना ह्या कुडींत तो आसलो, ताका जीवन करता आसतना वैभवी पुनर्जीवन कूड ताची. आनी त्या पुनर्जीवन कुडींत तो दारां आनी जनेलां धांपून आसलेली शीस आसले कडेन भितर आयलो. आनी तोच पुनर्जीवन क्रिस्त आज सगळ्या रित्यान आसा, सगळ्या संवसारान आसा, सगळ्या पवित्र सभेत आसा. आमच्या दोळ्यांक तो दिसना, आपुणून तो मेळना, पूण तो आसा ह्या संवसारांत आमचे सवय. आमी ताका वळखूंक जाय. तिसरें पुनर्जीवन क्रिस्ताक त्या फोंडांत भितर दवरूंक पिलाता वरवीं, हेरोदी वरवीं आनी कोणा वरवीं साध्य जावंक ना. अशें आसतना आमच्याय जिणेच्या पिळणाक आमी देवाचेर जेजूचेर विश्वास दवरून फुडें वयता आसतना कसलीय कश्ट, कसलीय अनवरां, कसलेय रगले आयले जाल्यार पुनर्जीवन क्रिस्ताचेर पातयेवन आमी फुडें या. आमी जय देवन जातल्या. भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना सबार संगतींक अर्थ ना. आमच्या कश्टांक अर्थ ना, पिडेशिरेक अर्थ ना, अवघडांक अर्थ ना, मारेकार पिडेत तरणाटे मोर्च ताका खंयच्याकय अर्थ ना. आनी हाका सर्वांकी अर्थ मेळचे जाल्यार आमी आमच्या बोवाळटात आनी तो बोवाळटी पुनर्जीवन क्रिस्तांतय आमी दृढ आनी घट करूंक जाय. आनी तशें आमी करता आसतना मात्र ह्या सर्व संगतींक अर्थ जाता आनी आमच्या जिणेच्या अखरेकी आमकां अर्थ मेळटा. आमची जिणी ह्या संवसारांत तयार रावची, पाशार जावन वयची, पूण त्या जिणेक तयार करची. पुनर्जीवन क्रिस्त म्हाका आनी तुमकां ती कृपा दिवं दी. ताचेर सदांच विश्वासान आसूं, ताच्या संगतपणान ताका मेळोवन आनी चड जावन ताका साक्ष दिवन जिवन जिवपाक आमकां फावो जावं म्हणून